मोरयेची भेट करूंक आयिल्ले सबार जण जुदेव जेजून केल्लें तें पळेवन ताका सत मानूंक लागले म्हणली उतरां आयचे सुवार्थेंतलीं आयकतच मोरयेक जुदेव कित्याक भेट करूंक आयिल्ले आनी सबार जण जुदेवांनी जेजूक सत मानूंक कारण कितें म्हणलीं सवालां वाजभितरान तक्षण मतींत उदेतात. हांकां जाप मेळोवंक जाय तर जुवांचो सगळो इकरावो अध्याय आमी वाचूंक जाय. कित्याक हांगासर मरण पावल्ल्या मरी आनी मार्ताच्या भावा आनी आपल्याच इश्टा लाजाराक जेजून मेल्ल्यांतलो जीव केल्लें घडीत आसा. हेंच तें घडीत सबार जुदेवांनी जेजूक सत मानूंक कारण जाल्लें. जेजून लाजराक लागलेली पिडा ताका मरण हाडच्याक न्हय, तिचे वरवीं देवाची महिमा उजवाडावची आसा, देवाच्या पुताक तिचे वरवीं महिमा लाबोवंक आसा म्हणचें, आनी हांव थंय नासलो देखून तुमचे पासत संतोश पावता, हें सर तुमी सतमानिशें घडलां म्हणचें प्रवाद आटापता. हो प्रवाद लाजराच्या दोगांय भयणींनी उचारची, सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो म्हणल्या उतरांक नवो अर्थ दितात. पुनर्जिवंतपण आनी जिवीतच जावन आसचो जेजू लाजराक जीव करता आनी सबार जुदेव जेजून केल्लें पळोवन जेजूच्या प्रवादा सरी ताचेर सत मानतात. सुवार्थेंत जेजूच्या प्रवादी उतरांक आनी एक प्रवाद मेळटा. कायफासान त्या वर्साच्या श्रेश्ठ याजकान जेजूक लगड काडूंक सोदतल्या जुदेवांक सगळें राष्ट्रच नासोवच्या बदलाक पोरजे खातीर एक मनशान मरचें बरें म्हूण केल्लो प्रवाद जेजूच्या मरणाक देवशास्त्रीय अर्थ जोडून दिता. कित्याक सुवार्थाच सांगता तशें जेजू राष्ट्रा खातीर मरचो आसलो, राष्ट्रा खातीर मात्र न्हय देवाच्या शिंपडून गेल्ल्या सर्व भुरग्यांक एकठांय करचे खातीर. हे दिशेन लाजराच्या मरणा उदेशी जेजूचो प्रवाद सत मानच्याक वत्तू दिता आनी जेजूच्या मरणा उदेशी कायफासाचो प्रवाद जेजूच्या मरणाच्या महत्वाक आमचें गुमान वडता. आमी मात्र ह्या दोनूय प्रवादांतली भागीदारां.